आनंदी नागवेकार, वेल्लेकार प्लस नागवेकार, अजून सरनेम चेंज करून म्हाजें न्ही एक बँगल आसलें तें हांव कामा वयल्यान येवन हांवें जेजे कोणा मेजा पोंदाक दवरलें तें एक मेड येतालें आमगेर घरान काम करपाक आनी तें म्हागेलें नाच केलें आनी अशें खूब हें जालें वर्स जालें. मागीर म्हाका प्रेग्नन्सी येयली म्हणटून म्हाका हें करपा मेळूना म्हणटून मागीर हांवें आतां हांवें वचून तेचेर पाळत दवरून मुथूट फायनान्सांतल्यान हें करून हांवें तें पाळत दवरून पुलीस स्टेशनार येवन केस करून सरान आमकां PI सरान आमकां खूब हें दिलो आदार दिलो तांकां हांव थँक म्हणटा. आनी बाकीचे आसात तेणी सुद्दां बाकीचे पुलीस आसात पळय तेणी सुद्दां येवन आमकां सपोर्ट केलो आनी ते आमचे बँगल मेळून आमकां दिवपाक खूब प्रयत्न केलो आनी ते बँगल आमकां मेळ्ळे. तुमगेल्या भांगराचेर तेणी लोन काडलेले? हय, आमच्या भांगराचेर तेणी लोन काडलेलो. आतां तेणी तेंचे भांगर दवरून आतां तेणी हें केलां, सोडयला ते काकण म्हाजे. कितके दिसांनी कळ्ळें तुमकां जे तुमचे भांगर चोरला म्हणून तेणी? हें आतां चल्लां म्हणून म्हाका दुसरे तेन्नाच कळ्ळें, वर्सभर पयलीं कळ्ळें. पण म्हाजी प्रेग्नन्सी येना बरोबर म्हाका तें हें जायनासलें. कित्याक म्हाका ब्रेस्ट आनी खंय भोंवपाक मेळनासलें. कित्याक आतां तें हें सगळें जायना बरोबर हांवें तेजेर हें धरून तेजें हें पळयलें ताका त्या बँकेन वयता कित्याक कित्याक म्हाका तेजें कंडिशन खबर आसा न्ही. तेज्या खातीर हांवें मागीर तेजें पाळत धरून मागीर येवन पुलिसांक कंप्लेन केली. वत कितले आशिल्ले भांगराची रेट? आतां तेजी 5 लाख आसा. आनी लोन कितलो काडलो तेचेर? ताणें 3 काडला दिसता म्हाका. हांवें विचारूंकूय ना कित्याक नाका आसता ताका हांवें एरेस्ट करता म्हणटालें. हांवें नाका म्हूण सांगलें कित्याक तेजी भुरगीं आसा बाळ कित्याक तें तशें नाका म्हूण ताका आसून हें केलें नाका. आनी तेंची वळख आनी कितके दिसांनी काम करता आमी तुमच्या घरा? वळखता जालें कामाक आसलें तें एक 3-4 वर्सां जालें पण वळखतात ताका पयलीं पासून. आनी गांवान खंयची ती? ती कर्नाटकाची. कर्नाटकात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.